2 दिसाचे दिल्ली भोंवडे उपरांत मुख्यमंत्री गोंयांत उदरगत, टुरिझम, राजकीय घडामोडीचेर चर्चा. 16व्या फायनान्स कमिशनाक दिल्ल्या प्रस्तावा विशीं अर्थमंत्र्या बरोबर चर्चा. सुप्रीम कोर्टा मुखार म्हादय केस बिरेस्ताराय सुनावणेक ना. 117व्या नंबरार 113वे केसी उपरांत कोर्ट डिस्चार्ज. गोंय कर्नाटक हाजीर, महाराष्ट्र ना. सुनावणी 30 जानेराक. मुथूट फायनान्सा वरवीं भांगार दिवपाच्या नांवान तोपी, 5 जाणांक हिस्ट्री शिटर गँगाक अटक. सगळे रायगडचे. सायबर क्रायम पुलिसांनी 61 गॅम्बलिंग वेबसायटी केल्यो ब्लॉक. कवळे मठाची जमीन विकपाच्या प्रकरणात स्वामी हेर दोगांचेर एफआयआर. मठाचो आदवोगाद म्हणटा अर्थ ना जमीन व्यवहार तेन्नाच रद्द. जमीन परत मठाच्या ताब्यात, पयशेय दिले. गोंयचो नवो बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष दामून घेतली केंद्रीय बीजेपी फुडाऱ्यांची भेट. राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डा आणि सरचिटणीस बी.एल. संतोषा कडेन पक्ष संघटनेविशीं चर्चा. 2009चे खुनाचे केसीत चंद्रकांत तलवार, सायरन रॉड्रिग्जाक दिवची फाशीची ख्यास्त. हायकोर्टांत अपील. तलवारीची घरकान्न सोहनी दोशी म्हणून अपील. 1993 ते आतां मेरेन गोंयांत एड्सान 1335 जाणांक मरण. एड्साच्यो 2,000, एचआयव्हीच्यो 18,000 केशी. फाटल्या वर्सा 21 सोंपले. जम्मू काश्मीराच्या बदहालांत रहस्यमय दुयेंसांत 17 जाणांचो जीव गेलो. दुयेंस नेमकें कसलें ताचो सोद सुरू. ट्रम्प हत्या यत्नाक दाखयल्ल्या शौर्याक लागून शॉन करनाची अमेरिकेचो सिक्रेट सर्व्हिस मुखेली म्हूण नेमणूक. उत्तरी लॉस एंजलिसांत परत भयानक वायल्ड फायर. 50,000 मायज लोकांक स्थलांतरीत जावपाचे आदेश. मरणाचो आंकडो 28, 22 जाण बेपत्ता.